Thank you Jesus. Hallelujah, तुका hallelujah, Jesu. Hallelujah, hallelujah. महिमा तुका जेजू, ग्लाव तुका जेजू, हालेलुया, वंदन तुका हालेलुया, जेजू, वैभव हालेलुया, तुका दान हालेलुया। तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, गुलिस्तान तुका जय जय तुका जेजू, होसाना तुका जेजू, जेजू, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Thank you, Jesus. Father. Thank you, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord. Thank Thank you, you, Lord. Holy Thank you, Lord. Spirit. We worship you, Praise the Lord Lord, glory Jesus. and mighty God. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Worship Lord hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, God, hallelujah. Jesus. महिमा Hallelujah, तुझे गुलाब तुझे hallelujah, वंदन hallelujah, तुझे hallelujah, वैभव तुझे hallelujah, दान hallelujah. तुझे नमन तुझे जेजू, Hallelujah, प्रणाम hallelujah, तुझे hallelujah, गुलिस्तान जय hallelujah, जय तुझे hallelujah. जेजू, होसाना Hallelujah. तुझे Thank you, जेरूसलम Lord. Thank you, hallelujah. Father. Thank Thank you you, Jesus. Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank thank you, you Lord. Holy Spirit. We Praise the Lord, worship you, Lord glory and Jesus. mighty God. Hallelujah. Hallelujah. Worship Lord hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, हर hallelujah, गान जेजू, hallelujah, हगळाप तुका hallelujah, जेजू, वंदन तुका जेजू, हालेलुया, हालेलुया, आराधन तुका, हालेलुया, नमन हालेलुया, तुका जेजू, हालेलुया, जय जय हालेलुया। तुका जेजू, ए गोष्ट रबरे कलबरे दग वाकांता शंदर बरे तुका जेजू, करबले कलबरे हालेलुया, दग शिरा हालेलुया, हालेलुया, शंदर हालेलुया। बरे करबले शिरबल कलबरे बर दग शबर शिरा बर भव बर शंदर शंदर बरे बल बर करबले शिकरंदल रुकंद रुडी बरे बाबा शत बरे बाबा शत बाबा बरे बाबा करबले कलबरे मलर दग पर पूरा शकरंदल रकबा शिंदर शंदर बर बरे बर बर करबले शबर बर Jesus. बर उरी Thank you Baba Jesus. Baba Thank you Lord. Baba Thank you Baba Lord. Thank you Baba Lord. Baba Praise the Lord, शिरला glory rubber and rubber mighty God. शारला Hallelujah. रमला पर Worship Lord शकरंदल Jesus, Jesus, उरे Jesus, Baba Jesus, Baba Jesus. Baba Baba Thank you, Baba. Thank Father. You Thank you, father, thank you Jesus. Thank you, Jesus, Lord. Thank Thank you, you Lord. Holy Thank you, Lord. Spirit. Praise the Lord, We glory worship you, and Lord mighty God. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Worship Lord Jesus. hallelujah, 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 hallelujah. Praise hallelujah, the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. देवाक आमी स्तुती करया. देवाच्या मेहरगान दिव्या प्रत्येक जावन ह्या वर्ते दिसा तुमकां आमी प्रत्येक जावन स्वागत करता. आज परत आमी देवाची स्तुती करूंक, देवा गर्गान दिवंक हो एक अवकाश देवान आमकां फावो केला. तर वर्त्या मोगान आमी देवाची महिमा आमी गावया, देवाची काकुलतानी करया. ताची प्रत्येक जावन आमी आज सांगात मेळोवन मागया एकामेका खातीर. Praise the Lord, glory and hallelujah, mighty God. Hallelujah, Hallelujah. Worship hallelujah, Lord hallelujah, Jesus. Hallelujah. हर Praise तुका the Lord, जेजू, praise the महिमा Lord, तुका जेजू, गुलाब hallelujah. तुका Thank you, जेजू, Jesus. वंदन तुका Praise जेजू, you, वैभव Jesus. तुका दान तुका Hallelujah, जेजू, नमन तुका hallelujah, जेजू, प्रणाम तुका hallelujah, जेजू, hallelujah. होगुलिस्तान तुका Hallelujah, जय जय तुका hallelujah, जेजू, जान hallelujah, जोर hallelujah, सलाम hallelujah, जेजू. hallelujah. Thank you, Father. Thank Thank you, you, Jesus. Father. Thank Thank you, you, Lord. Thank Jesus. you, Lord. Thank Thank you, you, Lord. Holy Spirit. We Praise the Lord, worship you, Lord glory and Jesus. mighty God. Hallelujah. Hallelujah, Worship Lord hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah, Thank you, Lord. Thank you, Lord. hallelujah, Thank you, Lord. hallelujah, hallelujah, Praise the hallelujah. Lord, glory and हर mighty गान God. गुजर Hallelujah. गान गुजर गान Worship गुजर Lord गान गुजर Jesus, गान गुजर Jesus, गान Jesus, गुजर Jesus, hallelujah. Jesus. Thank you, hallelujah, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. तर हालेलुया, hallelujah, परत हालेलुया. आमचे मागणे आरंभ करया. बापाचे, बापाचे, पुताचे पुताचे आणि आणि पवित्र पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता ती संवसारांत जावं. आमचो आमचो दिसपडतो दिसपडतो ग्रास ग्रास आमकां आमकां दी दी आनी आमी आनी आमचे आमचे चुकलेले चुकलेले आमक्षिता आमक्षिता तशें तशें आमची आमची पातकां पातकां भोगस भोगस आनी आनी आमकां आमकां ताळ्ळेन ताळ्ळेन पडोवन पडोवन दिवं दिवं नाका, नाका, पूण पूण वायटांतल्या वायटांतल्या आमकां आमकां निवार. निवार. आमेन. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सुमती सांगता श्रीमतेर तूं सदैव आनी सदैव फॉल जेजू जेजो भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यांका तिरुनिधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्याक साधीन सात आणि सदान सर्वता आमेन. हालेलुया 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 सक्कर आमी स्तुती करी अंधकार गांधी हालेलुया, हालेलुया, बंद पास कितें आसा ते तुटून पडून दी लायव्ह दिवंक आनी खंयच्याय रितीचे इंटरनेट जावं दी खंयच्या इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लेम जेजू तुज्या नांवान आमी ब्रेक करता आनी बायंड करता ह्या वेळार जेजू तुज्या पवित्र अमलीक रगत आमकां घेता आमचेर त्या कॅमेराचेर आनी सगळ्या आमच्या इन्स्ट्रुमेंट्साचेर जे अमलीक रगत आमकां घेता जेजू जी कोण बाबा जेवण जाता तांकां हर एकल्याचेर जे अमलीक रगत आमकां घेता संपूर्ण रक्षण जावन घेता ह्या वेळार hallelujah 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 Eira babare kalabare shandara bare karabale kal Jesus hallelujah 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 praise the Lord. Praise the Lord. तुमकां परत एक पटी स्वागत. आमी प्रत्येक जावन थोडे संगती प्रॉब्लेम जाल्यो हांगा इलेक्ट्रिसिटी देखून लायव्ह दिवंक कितले अडखळ जाल्यो पूण जाल्यार परत आमी लायव्ह येता देखून तुमचो आमी प्रत्येक जावन आमी भक्तांनी मागता. प्रत्येक जाण आमी परत मागणें आमी आराम करया, देवाची स्तुती करया, देवाक मेरगां दिवया. कित्याक उत्पत्ती ग्रंथात तिसऱ्या अध्यायांत आमी वाचल्यार आमकां कळटा 14 आनी 15 वाक्यान सरेस्पूर देव मोयजेक सांगता पळया इस्रायल परजा कस्तांत आसा, अनवरांत आसा, मस्त गुलामगिरींत आसा, तांकां हांव सुडखा दिवंक आशेता म्हणून मोयजेक विसून काडटा. जावंक पुरो आज एक संगत आमी मतीन दरीजे आज आमच्या कुटुंबान म्हाका आनी तुका विसरून काडला जावंक पुरो आमच्या कुटुंबाक बचावी दिवंक, आमच्या कुटुंबाक बरेपण करूंक, आमच्या कुटुंबाक प्रत्येक जण कश्ट ननवरान तांकां सुटका दिवंक, तांचे खातीर मागोवंक, तांचे खातीर जी कोण आमच्या कुटुंबान स्तुती करना तांच्या बदलेक आमी देवाची स्तुती करूंक ताका अर्गां दिवंक त्या गोरते मापान तुका आनी म्हाका देवान विसरून काडला आज. देखून हे आनी मतीन दरया आनी आमच्या कुटुंबाच्या सगल्या सान्यांक सांगता कान घेया एक घडी भर दोळे दांबून त्या कुटुंबाच्या सगल्या सान्यांक कोणाक तुका मागूंक जाय की त्या सगल्या कुटुंबां सांगता कान घेया वेळार तांची नांवां काड आनी सक्कर सांगता मेळोवन देवाची स्तुती करया, देवाक आमी दिवया, देवाची महिमा आमी वाखणया. तशें इस्रायल परजेक सरेस्वर देवान म्हयसे म्हाका अंतर सुडखा दिली की तशेंच म्हाका आनी तुका आज खंडीत जावन तुजे मारिफात या म्हजे मारिफात, म्हज्या कुटुंबा म्हज्या मारिफात, तुज्या कुटुंबा तुज्या मारिफात देव कितें बाचावी हाडूंक पळयता, देव आमकां सुडखा दिवंक पळयता, देव आमच्या हर एका गरजांनी उदारपणी पावता आनी सर वायटांतलें कितें आसा तें सगळें तुटून पडून आमकां एक नितळ मन नितळ काळीज आमचे भितर रसोवन दिता. देवाक स्तुतीक योग्य जाल्लें आमकां जिवीत तो दिता ह्या वेळार. देखून आमी सक्कड देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्गां दिवया, देवाची महिमा आमी वाखाणया. हालेलुया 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 hallelujah Hallelujah, Baba, Chandra, Karabala, Rakala, Jesus, mighty anointing of the Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. सक्कड आमी स्तुती करया. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. Alleluia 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 alleluia. सगळे आमी मागीर आमच्या सगळ्या गरजांक कितें आसा त्यो गरजो सांगता आनी स्तुती गिताचेर आमी भावार्थ दवरया, विश्वास दवरया, हर एक उतरां आमी सर्वेस्पर देवान सांगलेली ती. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ, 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 ಅಲ್ಲೇಲುಯ. Thank you. सगळी स्तुती करूया सगळ्यात देवाक आमी अर्घ्या दिया, ती महिमा बी वाखाणया. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ, ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ, ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು. ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ, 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 Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Praise the Lord आमी Jesus. सगळी तुमच्या गरजां खातीर आमी मागता ह्या वेळार. तुमची कितें गरज आसल्यार आमकां मॅसेज करा. ग्लॅन म्हणल्यार भुरग्याक एक बरो जॉब मेळच्या खातीर, आयरीन पिटर डिसोजा खातीर, सिसिलिया रॉड्रिगस आनी कुटुंबा खातीर, निशा हाच्या सोर गरजां खातीर, सविता आनी निशा हांकां, सुमिया जेजूंच्या खातीर, किशोराक हाचे खातीर आमी मागता. सुमिया जेजू प्रदेक जावन जासलीन रॉड्रिगस आनी कुटुंबा खातीर आनी क्लॅरिटा खातीर आमी मागता. प्रेसिला रोजारियो आनी कुटुंबा खातीर, जॉस्पिन रॉड्रिगस आनी कुटुंबा खातीर, जॅनेट मोंतेरो आनी कुटुंबा खातीर, ऑयला डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर मागता, कार्मेन डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, तांच्या सविता हाका बरें जॉब मेळच्या खातीर दुबयन, लिना रॉड्रिगेसाच्या सोरू गरजां खातीर, सिल्विया डिसोजा म्हणल्यार एका भयणी खातीर मागता, एका कॅन्सर पिडेतान सुटका मेळच्या खातीर. आनी प्रत्येक जावन वेळ मागता प्रत्येक जावन सुमया जेजू कितें लिना रॉड्रिगेज तांचे कितें इलेक्ट्रिसिटी इश्यूज आनी पुरो आसा ते क्लियर जावच्या खातीर मागता. सुमया जेजू ह्या वेळार माईश लोबा आनी कुटुंबा खातीर, मिलियाना डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, शॉन सुनीता आनी कुटुंबा खातीर सुमया मागता, नोरा डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, नीमा डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, हेनरी क्रास्ता खातीर म्हाका बाबा. सुमया जेजू ताका संपूर्ण तरान रिकवरी करच्या खातीर बाबा, ताजी सगळी बरी भलायकी मेळच्या खातीर. डिना मोंतेरो आनी कुटुंबा खातीर आमी मागता बाबा. ह्या वेळार सुमया शॉन सुनीता आनी कुटुंबा खातीर सुमया जेजू बरी भलायकी मेळच्या खातीर आमी मागता. सुमया जेजू ह्या वेळार सगळी क्लॅरन फ्लावी आनी कुटुंबा खातीर मागता, निमा डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर मागता. सुमया जेजू ह्या वेळार बिना पिंटो आनी कुटुंबा खातीर मागता बाबा, शलिता डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर मागता, लविना डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर मागता. सुमया जेजू ह्या वेळार सगळे आयलन कास्तेलिनो आनी कुटुंबा खातीर, फ्रांसीस पिटो आनी कुटुंबा खातीर, जुलियट फर्नांडीस आनी कुटुंबा खातीर मागता. सुमया जेजू ह्या वेळार क्लारा डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर मागता बाबा. ह्या वेळार सुमया जेजू थॉमस सिक्वेर आनी कुटुंबा खातीर बाबा मागता. ह्या सगळ्या गरजां खातीर तुमच्यो कितें गरजो आसा सुमया जेजू ह्या वेळार आमी मागता बाबा. जॅनेट बाय खातीर सुमया जेजू, एमिल्डा डिसिल्वा आनी कुटुंबा खातीर बाबा, तांच्या कुटुंबांत कितें फंक्शन आसा ती सगळीं बऱ्या तरेन जावच्या खातीर. सुमया जेजू किशोर डिसोजा हाका बरें प्रपोजल मेळच्या खातीर सुमया जेजू, प्रपोजल सिवील कोर्ट केस कितें आसा ती सगळी क्लियर जावच्या खातीर जी प्रत्येक जावन मागता. सुमया ह्यो सगळ्यो गरजो आमी सुमया मुखार भेटोवन दिया आनी सगळ्या गरजां खातीर एक गेटी भर कोणाक पुरा तुमकां जिबेचे देणे आसा, फळादीक तरा जिबेचे देणे यूज कर मागा. हर कितें बंद पसता जे कितें तुमी इंटेन्शन घाली बॉन्डेचे सगळे ब्रेक जावच्या खातीर सगळं आमी मागया. हेर लाका बाबा शिदर बाबा रकल बुरदक शंदर बर करब रुकुंद बर शदर रत्त तीर बाबा रुको शिंदर बाबा रगीर दर बाबा रकल बुरदक शंदर बर करबल रुखल बुरदक शंदर बर करबल रुखंद बर शदर बर शदर बर करबल रकल. Jesus, the mighty anointing of the Holy Spirit come upon us. In the name of Jesus Christ. Urakka Baba Shandar bar karabal rakal. Jesus, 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 Jesus. Alban Pinto खातीर आमी मागता बाबा, संपूर्ण तरा सुटका. लुईस मुळे भावा खातीर आमी मागता सुमया जेजू. जॉर्ज मुळे भावा खातीर मागता बाबा. जॉन काडूजा खातीर मागता सुमया जेजू. अनिता मुळे बहिणी खातीर मागता. जानत मुळे बहिणी खातीर मागता बाबा सुमया जेजू. सुमया जेजू सगळ्यांच्या खातीर मागता. रेजिनाल्डा खातीर आमी मागता सुमया जेजू. और एक कितें मागता, मारिया पिरेरा खातीर मागता सुमया जेजू. लीना डिसोजा खातीर मागता. रॉलविना खातीर आमी मागता सुमया. आयरिना खातीर मागता. हर एक सत्य दुस्पट आहे सुमया जेजू. सगळ्यांक जेजू तुझ्या घायल्ल्या हाताने आपण आणि गुण कर जेजू. सगळ्यांची पिडा सुद्धा गुण कर जेजू. फेलिक्स म्हणल्यार भावा खातीर आमी मागता सुमया जेजू. ह्या वेळार सुमया जेजू लिली फर्नांडीस ह्या बहीण ह्या बहिणी खातीर आमी मागता सुमया. संपूर्ण डेनिस रॉड्रिगेसा खातीर, भावा खातीर, डॉरा रॉड्रिगेस आनी कुटुंबा खातीर बाबा, त्या सगळ्या जिवितांत बरेपण जावच्या खातीर, आशीर्वाद पडच्या खातीर मागता सुमया जेजू. ह्या वेळार हिरो बरे कल बरे शंदर बरे करबल रकल जेजू. सक्कट सांगता मिळून या स्तुती करूया देवा कारगन या देवाची स्तुती आम्ही करूया. Hallelujah, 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 hallelujah. हिरो बरे कल बरे शंदर बरे करबल रकल जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. गुणा म्हळ्यार एका बहिणीक बरो जॉब मेळच्या खातीर आमी मागता ह्या वेळार. हे रबा बरे खबर शंदर. सक्कर आमी स्तुती करूया गीताद्वारे. मागीर देवाक महिमा दिवया. देवाची महिमा, देवाची स्तुती आमी करूया ह्या वेळार. Hallelujah, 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 hallelujah. हे रबा बरे खबर शंदर बरे करबल. Thank you, Lord Jesus. Thank you, please, praise you, Jesus. Glorify your name, Lord. The worship you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हे रबा बरे खबर शंदर बरे करबल रकल Jesus. In the mighty name, hallelujah, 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 hallelujah. हे रबा बरे खबर Jesus. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ ನಿನಗೆ, ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ, ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಅಲೆಲುಯ, ನಿನ್ನಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. सक्कड आमी स्तुती केल्या देवा आमी तुमची कितें इंटेन्शन तुमी घाल्यात ती सगळीं देवाच्या पांयान ताळा दवरून आमी मागया ह्या वेळार देवाची स्तुती करया, देवाक आमी महिमा दिवया. Thank you, Jesus. ಹೇಳಲಾಗದಂತ ಅದ್ಭುತ ಮಾಡುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು, ಎಣಿಸಲಾಗದ ಅತಿಶಯ ಮಾಡುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು, ಹೇಳಲಾಗದಂತ ಅದ್ಭುತ ಮಾಡುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು, ಎಣಿಸಲಾಗದ ಅತಿಶಯ ಮಾಡುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಅಪ್ಪ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಅಪ್ಪ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. हालेलुया. प्रेम म्हणल्यार भावा खातीर आमी मागता, प्रदीप म्हणल्यार ह्या भुरग्यां खातीर, दोगां खातीर मागता बापा. सुमेन जॉन्सन म्हणल्यार वक्त तेजे लेग पेन गूण जावचे खातीर, ज्योती प्रिया आनी कुटुंबा खातीर मागता बापा ह्या वेळार. सुमिया जेजू हर एकल्याक पिडेस्तां खातीर आमी मागता. सुमिया जेजू, सुमिया जेजू प्रदीपा कॅनडाक विजा मेळच्या खातीर मागता बापा ह्या वेळार. पेट्रिक लास्राद प्रेमा खातीर आमी मागता. सुमिया जेजू सगळे लिवर प्रॉब्लम पुरा क्लियर जावच्या खातीर, ಅಪೋಲಿನ ಕುಟುಂಬ खातीर, ಮಸಲಿನ खातीर ಮಾಗ್ತಾ. ಒಣಗಿದ ನೆಲದಲ್ಲಿ ಜಲವನ್ನು ಹರಿಸುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು, ಮರುಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ನದಿಗಳ ಹರಿಸುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು, ಒಣಗಿದ ನೆಲದಲ್ಲಿ ಜಲವನ್ನು ಹರಿಸುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು, ಮರುಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ನದಿಗಳ ಹರಿಸುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಅಪ್ಪ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಅಪ್ಪ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ವೀರಬ ಬರದಾಗ ಚಂದರ ಬರ ಕರಬಲ ರಕಲ್ಗೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. Shah Baba Baba Philomena अली अरे बैल्या गांवान तुवें काम जॉब मेळच्या खातीर आमी मागता. एका बहिणीक तुमी घर बरें बड्याक वयच्या खातीर आमी मागता बाबा. ऑजवल्ड डिसोजा संपूर्ण भलायकी मेळच्या खातीर मागता. सुमी जेजू, सुमी जेजू डिसो मिलियानाच्या भुरग्यां खातीर आमी मागता बाबा. पेट्रिक लासरादो जब सुमिया जेजू तेच्या बायले खातीर मागता, लेग पेन गुण जावचे खातीर. ನನ್ನ ಆಸೆ ಆಕಾಂಕ್ಷೆ ನೆರವೇರಿಸುವವ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು, ನನ್ನೆಲ್ಲ ಇಷ್ಟವ ಪೂರೈಸುವಾತನು ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು, ನನ್ನ ಆಸೆ ಆಕಾಂಕ್ಷೆ ನೆರವೇರಿಸುವವ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು, ನನ್ನೆಲ್ಲ ಇಷ್ಟವ ಪೂರೈಸುವಾತನು ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಅಪ್ಪ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಅಪ್ಪ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ, ನಿನಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ. ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ, ನಿಮ್ಮಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಅಲ್ಲೆಲೂಯ, ನಿನ್ನಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We worship you, Lord. Hallelujah. The mighty anointing of the Holy Spirit come upon us in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Praise the Lord. Glorify Him. देवाक असाध्य जालें कितेंच ना. लुकास वांजेल पयलो अध्याय 30 आणि 7 वाक्य सांगता. थंय गाब्रियल बुडवो मरे मायक थंय सांगता, देवाक असाध्य जालें कितेंच ना. देखून आमच्या जिवितांत कितें पुरा आमी असाध्य म्हूण चिंता, तें खंडीत जावन देवाक सर संगती करूंक साध्य. देखून ताका असाध्य म्हळ्यार कितेंच ना. देखून तांकां आमच्या जिवितांत आपोवया. एक गरीबर दोनी दोळे, दोनी हात तुमच्या काळजाचेर दवरा आनी दोळे दांपून जेजूक समर्पण करून दिया जिवीत. तुमचें कुटुंब, तुमचीं भुरगीं बाळां, कितें तुमकां कष्ट जनावरां. आज मस्त जाणांक सुडका मेळटा, सुडका बांदपासात सुडका मेळटा. पर एक आवय मागताली आपल्या पुता खातीर. 12 वर्सां जावन तिका काम ना. त्या भुरग्याक 12 वर्सां जावन खंयचेंच काम करूंक जायना, घरांत बसून आसा. असले एक बांदपासान भरल्या एका चिरक्या भुरग्याक आवय येवन मागण्याक मागता आसतना त्या पुताक देवान सुटका दिली. आनी परच्या शुक्रारा दीस तो बायल्या गांवाक गेलो. बायल्या गांवाक बरी विजा मेळ्ळी ताका आनी प्रत्येक जावन बरें काम मेळ्ळें ताका. पळय, एक बांदपाक 12 वर्सां जावन ते कस्तांत आसलो तो तिचो पूत, बांदपासांत आसलो. देखून आले बांदपास आज तुटून पडतात. मोगाच्या भाव आनी भयणी, तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या भुरग्यांक कसले बांदपास जाले आले, कामां नासता, कामां जायनात, विजा जायनात आनी कितें प्रॉस्परिटी ना, तांकां समृद्धीचें जिवीत ना, कितें अडकळे आसात, ह्या वेळार भेटून दी आनी मागा. ह्या वेळार सगळे बांदपास जाले तुटून पडतात. ह्या वेळार जेजूच्या पांयां ताळा भेटून दिया तांकां. सोम्या कडेन मागा, सरपडून मागा, सोम्या म्हज्या पुताची, म्हज्या दुवेची कितें बांदपासा तुटून घाल जेजू म्हणून मागा. दैवीक सत्तेन तुमकां भरच्या खातीर मागा आनी ह्या वेळार सगळे पवित्र आत्म्याची मजत तांच्या खातीर मागा. पवित्र आत्म्याची सकत तांच्या भितर देवान येत आसतना ते बांदपास सगळे बसमून उडयता, बांदपास सगळे तुटून उडयता. देखून ह्यो संगती आज तुमी मागा. ह्या वेळार जेजू एक घरी बोर ह्या वेळार जेजूक समर्पण कर दिवन मागा. हालेलुया, हालेलुया. हिर बाबा रखल बरं शंदर बरं करबल रकल. जिजा जिजा जिजा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे तुमचे इंटेन्शनां कितें आसात भेटोवन दिल्ली सगळी सुमयाक आमी समर्पण कर दिवया. फिलोमिना अनिल फारिणा वसूं तांच्या तांच्या गरजां खातीर आमी मागता. डिस प्रत्येक जावन मागता. ऑजवल्ड डिसोजा संपूर्ण भलायकी मेळच्या खातीर आमी मागता ताका. प्रत्येक जावन कॅरल बरी सैरीक मेळच्या खातीर आमी मागता. हर एक तुमच्यो गरजो कितें आसात ह्या वेळार तेज्या एलिशा आनी एलैन तांकां देवाचें विस्दम मेळच्या खातीर, नॉलेज मेळच्या खातीर आमी मागता. अजीत आनी रवी आनी जेसीन तांच्या कुटुंबा खातीर मागता. सगळीं कुटुंबां ह्या वेळार आमी भेटोवन दिया. शॉन सुनीता आनी कुटुंबा खातीर, ज्या भुरग्यां खातीर आमी मागता, ज्या पुता खातीर, सगळीं ह्या वेळार समर्पण कर दिवन ह्या वेळार ह्या गिताद्वारे आमी अभिशेका खातीर, एनोटिका खातीर ह्या वेळार मागया. आपोडचे सॉरी एक लाख आपण सुटका दी जेजू मागता. ಶೂನ್ಯವಾಗಿದ್ದ ನನ್ನ 100ಕ್ಕೆ 100ರಷ್ಟು ಮಾಡಿ ಯೋಗ್ಯನೆಂದು ನನ್ನ ಕರೆದದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಲ್ಲವೇ. ಶೂನ್ಯವಾಗಿದ್ದ ನನ್ನ 100ಕ್ಕೆ 100ರಷ್ಟು ಮಾಡಿ ಯೋಗ್ಯನೆಂದು ನನ್ನ ಕರೆದದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಲ್ಲವೇ. ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. सगळी आमची मागणी सम्या तुझ्या पांया तळा भेटोवन दिता सुम्या जेजू. ह्या वेळार सुम्या जेजू अल्कोहोलान एडिक्ट जाल्ल्या सगळ्या कुटुंबाक समर्पण दिता. रैना डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर मागता सुम्या जेजू. सुम्या जेजू मागता आमी सुम्या जेजू सगळ्या आमच्या गरजां खातीर रॉल्फ सियोना मॅनेजर्स हांच्या रेशल हाच्या खातीर मागता सुम्या जेजू. सगळे बांडेजी सगळे ब्रेक जावच्या खातीर ॲडलिन आनी कुटुंबा खातीर मागता सुम्या जेजू. ह्या वेळार सगळ्या कुटुंबा खातीर मागता देवाची काकुळट आनी कृपा ह्या वेळार सुम्या जेजू देवून येवन दी म्हणून मागता ह्या वेळार. सक्कड मागा तुमी अभिषेका खातीर रणंडिका खातीर. ನನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗುತ್ತಿರುವುದು ನನ್ನ ಬಲದಿಂದಲ್ಲ, ನಾ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿರದೆ ಉಸಿರಾಡುವುದು ನನ್ನ ಸಾಮರ್ಥ್ಯದಿಂದಲ್ಲ. ನನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗುತ್ತಿರುವುದು ನನ್ನ ಬಲದಿಂದಲ್ಲ, ನಾ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿರದೆ ಉಸಿರಾಡುವುದು ನನ್ನ ಸಾಮರ್ಥ್ಯದಿಂದಲ್ಲ. ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. सखरमी जिविताच्या जरी खातीर मागया. जिविताची जर जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 सांगता कोणी थाणे जाल्यार तो म्हजेच येव हांव तुज्या काळजांत उदकाच्यो जरी उमाळोंक लायतलो. म्हळ्यार काकुळट आनी कृपा दोनूय संगती आमकां जेजुतान मात्र मेळटा. जेजुतान मात्र ती कृपेची जर वळटा. जेजुतान मात्र ती सर्कींची जर वळटा आनी ते जावन आसा पवित्र आत्म्याचो वळ, पवित्र आत्म्याची सकत, पवित्र आत्म्याचें बळ, पवित्र आत्म्याची जाणवाय आमकां सगळें आमकां दिता. देखून ह्या वेळार आमी भावार्थान विश्वासान त्या पवित्र आत्म्याचे सकत आमचे थंय प्रत्येक जावन आनीकी आनीकी चड उमाळो न्ही अवदी ती भितर आसा. देखून आमी मागया. ನನ್ನ ಕುಟುಂಬ ನೆಮ್ಮದಿಯಾಗಿರುವುದು ನನ್ನ ಐಶ್ವರ್ಯದಿಂದಲ್ಲ. ನಾ ಹತ್ತಲಾಗದ ಸ್ಥಾನಕ್ಕತ್ತಿದ್ದು ನನ್ನ ಜ್ಞಾನದಿಂದಲ್ಲ, ನನ್ನ ಕುಟುಂಬ ನೆಮ್ಮದಿಯಾಗಿರುವುದು ನನ್ನ ನನ್ನ ಐಶ್ವರ್ಯದಿಂದಲ್ಲ, ನಾ ಹತ್ತಲಾಗದ ಸ್ಥಾನಕ್ಕತ್ತಿದ್ದು ನನ್ನ ಜ್ಞಾನದಿಂದಲ್ಲ, ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ, ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ, ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ, ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ, ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ, ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. Hallelujah, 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 hallelujah. In the mighty anointing of the Holy Spirit come upon in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. The mighty Thank anointing you, will fall Jesus. upon Praise in you, the name Jesus. of Jesus. Glorify your name, Lord. This We worship you, Abhishek Lord. Hallelujah, अभिषेक hallelujah, hallelujah. आमचे ते असलेल्या Anoint us, anoint us, पवित्र fill us with your आत्म्यात spirit, O Lord सत्यवंत Jesus. कर, Hallelujah, बळाधिक hallelujah, कर. hallelujah, आमच्या hallelujah. भितर असलेल्या आत्म्याक धैर्यवंत कर. Hallelujah, hallelujah. राका बाबा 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 बाबा. कित्याक तुवें म्हळ्यार आमकां भियास आत्मो दिवना, बघार आमकां मोगाचो आनी बळवंत आनी स्वनियंत्रण करता तो आत्मो दिलाय. Second Timothy chapter 1 verse 7 हांव क्लेम करता आनी एकल्याच्या जिवितांत हो पवित्र आत्मा रिकिंडल जावन दी आपल्या तांच्या जिवितांत तो अभिषेक करून दे, अनोइंटिंग काडून दी. Thank you, Jesus. Thank you, Thank you, Father. Lord. Thank Thank you, you, Lord. Jesus. Thank Praise you, the Lord. Holy Spirit. Glorify and mighty Hallelujah. God. Hallelujah. Worship Lord Jesus, Jesus, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. इल्लो वेळ आमी देवाचे उतराचो नियाळ करया. आज आज प्रत्येक जावन कितें आमकां देवान थोडे संगती कळीत केल्यात त्या विशयांत आमी नियाळ करया. आजकाल आमी पळयता, मस्त जाणां घरांनी पुरा मरणां जातात. मस्त आजकाल आमी पळयते आसा, मस्त कश्टांत आसा. थोड्यांचे नवरे मरण पावल्यात, थोड्यांची बायलो मरण पावल्यांत आनी थोड्यांक भुरगीं आसात. कशें वागोवचें, कितें करचें, थोड्यांनी मागतना आमकां कळटा. म्हळ्यार प्रत्येक जावन सिंगल पेरंट्स म्हणून, सिंगल पेरंट्स, सिंगल मॉम्स आनी सिंगल डॅड्स असले पुरा संगती आमच्या मतीक येतात. थोड्यांक काल जाता भावार्थ आसना, भरवस आसना, देवाचेर विश्वास आसना आनी मतीक बेजाराय जाता, खंत जाता. कशें मुखार जिवन काडचें, भुरग्यांक कशें हांवें वागोवचें, भुरग्यांक कशें हांवें एज्युकेशन दिवचें, हे पुरा एक एक रितीर पळय टेन्शना करून टेन्शन वयर जावन धेदेस्पोर जातात आजकाल. हे आमी पळयते आसा. कित्याक म्हळ्यार असल्यो संगती आजकाल म्हाका मस्त मेळटी आसात. देखून ह्या विशयांत इल्लेशें देवाच्या उतराचो नियाळ आमी करया म्हणून आज एक थोडे संगती आमी डिस्कस करया ह्या वेळशे ह्या विशयान. सिंगल पेरंट्स हांकां देवाची कुमक आसा की एक त्या पुरा देवाची, देव कसो तांकां राखता, देवान कशें तांच्या जिवितांत चलता आनी तांकां कशें चलयता मुखार, ह्यो संगती आमकां आज थोड्यो आमी नियाळ करया. पयले सुवातेर असं पुरा घडितां घडता आसतना आतां देवाच्या सदरे मुखार सगळें आसा आनी ताका कळीत नासतना खंयचीच संगत आमच्या जिवितांत घडना, आमच्या कुटुंबांत घडना. सगळ्यो संगती देवाक कळीत आसात आनी देवाक कळीत नासतना खंयचेंच एक जेजू क्लीन सांगता न्ही की आमच्या माथ्याचो केस सयत ताणें मेजून दवरल्यात म्हणून. तर तितलें खेर काणयेचो देव एक एक फावटी असलीं घडितां घडता आसतना कुटुंबांत कित्याक आमी देदेस्पोर जावचें? कित्याक आमकां मस्त मस्त जाणां काल रिकवरी जातात बेगीनच, थोडी रिकवरी तर जायनात. तांच्या जिवितांत मागीर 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 तेंत म्हळ्यार आत्मीक गायी ताचे तान भायर येवंक जायना थोड्यांक. देखून कित्याक म्हळ्यार पयल्या सुवातेर अली घडितां घडता आसतना ते कितें घडलां पळय तें आमी एक्सेप्ट करीचे, एक्सेप्टन्स जायचे पयलें. एक्सेप्ट थोड्यांक एक्सेप्ट करूंक जायना, ते स्विकार करूंक जायना. हें कित्याक घडलें, म्हाका कित्याक घडलें, म्हाकाच कित्याक घडलें, दुसरी ना गे जाल्यार अशें अशें उलयल्यार जाता गे. ओल्यो संगती पुरा हे ओल्यो पुरा संगती उलयतना कालें आमी एकालेकार एकामेक आमी देवाक दुरसोवचे बरी आमकां दिसता. ओल्यो संगती मागण्यान थोडे मागता आसतना अशें पुरा घडटा पळय आमकां एक हेरांक दुरसोवचें म्हळ्यार देवाक दुरसोवचे बरी अशें. पूण देव ह्या विशयान मस्त कॅर काण घेता पळया. आज आमी त्यो संगती आज आमी पयल्या सुवातेर तुवें एक्सेप्ट करचें. तूं खंयच्या परिस्थितीर आसाय, तुजो नवरो मरण पावतना गे, या तुजी बायल मरण पावतना गे, या तुजी एक एक फटे भुरगीं मरण पावतना गे, तूं एकसुरपणाक येता आसतना हे खंयच्या तूं परिस्थितीर आसाय ते परिस्थितीर तूं जियोंक शीक म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक. फिलिपीकरां बरयलें पत्र 4थो अध्याय 12 आनी 13 वाक्या सांव पावल ह्या विशयान क्लियर सांगता. सांव पावल ह्या विशयान तो कितें पळय तो ताका प्रॉब्लेम येताना ताच्या जिवितांत प्रॉब्लेम येताना ताणें ताणें भोगलेली तें आनी त्या उतरां मारिपात त्या फिलिपिनांक फिलिपिसांक फिलिपिन्स हाच्या खातीर बरयली ती उतरां. आनी Philippian chapter 4 verse 12 and verses 13 आमकां हे विशयान सांगता. दुर्बळकायेन जियोंक हांव जाणा, हय, पयल्या सुवातेर दुर्बळकायेन जियोंक हांव जाणा, ग्रेस्तकायेन जियोंक हांव जाणा, ग्रेस्तकायेन जियोंक हांव जाणा, सगळ्यान सगळ्यान आनी सर परिस्थितींनी आनी सर परिस्थितींनी दादोशी जेवंकी जादोंकी दादोशी जेवंकी आनी उपाशी पडोवंकी हांव शिकलां, उपाशी पडोवंक हांव शिकलां, गरजे तितलें आसून गरजे कितलें आसून जियोवचें जियोवचें वा अडचणेन जियोवचें ह्या अडचणेन जियोवचें हें सगळें म्हाका कळटा, हें सगळें म्हाका कळटा, म्हाका बळ दितलें म्हाका सगळें बळ दितलें सगळें सर संगती करूंक हांव शकता. संगती करूंक हांव शकता. पळया पयल्या सुवातेर सांबाळ सांगता तूं खंयच्या परिस्थितींत I ती परिस्थिती एक्सेप्ट कर, एक्सेप्टन्स तुका आसा जाय. पयलें पळया तो क्लियर सांगता दुर्बळकायेन जियोंक म्हाका कळीत आसा आनी ग्रेस्तकायेन जियोंक हांव जाणा. दुर्बळकायेन ती तो आसलो, ग्रेस्तकायेन ती तो जियेला. सगळ्यांनी आनी सर परिस्थितींनी दादोशी जेवंकी गोत्ता उपाशी पडोवंकी गोत्ता. पळया गरजे इतलें आसून जियोवचें वा अडचणेन जियोवचें हें सगळें म्हाका कळटा, म्हाका बळ दितलें सगळें सर संगती करूंक हांव शकता. हें बारीक गरजेचें. म्हाका बळ दितलो कोण? तुज्या एकसुरपणान तुका बळ दितलो कोण? तुज्या तुज्या खंती पेचान तुका बळ दितलो कोण? तूं तो सोमी न्ही, सोमी मात्र एकलो तुका बळ दिता, सोमी मात्र एकलो सांगात दिता. दुसऱ्या मस्त जाणां सांगात सांगयत हांव आसा हांव आसा म्हूण, पूण लास्टाक कोणी आसनात. पूण देव मात्र आमचे सांगता निरंतर आसता. देखून हें समजून आमी कान घेवचें. सिंगल पेरंट्स कोण आसात पळय तांणी पयलें एक्सेप्ट करचें देव म्हजें सांगता आसा, तो एक निर्धार तुमी घाली देव म्हजें सांगता आसा, म्हज्या कश्टान जाल्यार, दुखान जाल्यार, सुखान जाल्यार, दुबळीकायन जाल्यार, ग्रेस्तकायन जाल्यार देव म्हजें सांगता आसा. कितलीं जाणां हांवें पळयल्यांत दुर्बळ गायकांचें कांय ना आनी ल्हान ल्हान भुरगीं आसतनाच बापूय मरण पावता. मागीर तांणी रिकवरी जातात कशी, त्या भुरग्यांक न्ही जावन एज्युकेशन दिवंक सयत तांकां आसना. कोण कोण कुमोक करून निकालें करून तांकां भुरग्यांक एज्युकेशन दितात, भुरगीं बऱ्या पावंड्यार पावतात. आज कितलीं कितलीं कुटुंबां बरीं जाल्लीं आसा त्या भुरग्यां मारिफात. पळय एक बेसांव देव वाट दाखयता, देवाक सर संगती कळीत ना गे, तूं एकसुरो म्हणून कळीत ना गे, तुज्या जिवितांत कितें तुजो तुजे कोण लायफ पार्टनर जावं दे आनी कोण जावं मरण पावतना देवाक कळीत ना गे. खंडीत देवाच्या हलके विणे कितें म्हण आमच्या जिवितांत घडटा गे, देवाच्या हलके विणे आमच्या कुटुंबांत कितें म्हण घडटा गे, देवाच्या हलके विणे तुज्या काजारी जिवितांत काणी म्हण घडटा गे, देवाक सोर संगती कळितात न्ही. कित्याक आज तुका गटाय दिवंक देव आसा. तुज्या जिवितांत ताचे बगर तुका कांयच करूंक जायना, देखून ताचे सवें तूं सर संगती करूंक शकताय. हे बळवंत आनी पळया आमी पळया एकसुरपणान कितल्यो आज स्त्रियो भुरग्यांक बळादीक तरान केलां थोड्यांनी, तर दादल्यांनी घट्ट रावन त्या भुरग्यांक बरें एज्युकेशन दिलां, बरो फुडार बांदून दिला. कितलीं जाणां आसात न्ही गे. आनी देवाचें येवजण नासतना, देवाचें येवजण नासतना आमच्या जिवितांत कितेंच कांय घडना. हें आमी समजून काण घेवचें. देखून देव तुज्या जिवितांत ना जाल्यार देवान कितें तुज्या जिवितांत बरेंपण करतना तें एक्सेप्टन्स तुका ना जाल्यार तूं निराश जाताय. तुका दादोसपण केदाळें आसना, तुज्या मतीक समाधान केदाळें आसना, तुज्या मतींत येता अयो म्हाका अशें कित्याक जालें गे म्हणून. हर एका संगतींत ह्या संवसाराक आयिल्ल्यांक फाटीं वचोंकूच आसा, तातूंत कांय दुबाव ना. आमी आज आसा फाल्यां आसचें ना. देखून ह्यो संगती आमी समजून काण घेवचें. दुसरे संगती आमकां देव गायडन्स करता. आमी देवा सांगात आसतना एलर्ट आसल्यार आमकां देव गायडन्स करता. इजाया चॅप्टर 30 वर्स 21, इजाया प्रवादीचें पुस्तक 30वो अध्याय 20 आनी 1 वाक्या हे पळया, क्लियर सांगता देवाचें उतार. जावं तूं उजव्याक वेताना, जावं तूं उजव्याक वेताना, जावं तूं दाव्याक वेताना, जावं तूं दाव्याक येताना, तुजे फाटल्यान तुजे कान, तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां ही आयकतले. उतरां आयकतली. तुज्या फाटल्यान ही तुजे कान ही उतरां आयकतली. फाटल्यान कोण आसा पळया. हीच ती वाट, हीच ती वाट, तिचेरच चलून वच. त्याच वाटेर तूं चलून वचू. Praise the- देवान सांगची उतरां ही ही कोणाक न्ही. एक कोण पळय लोनलीनेसांत आसात, कोण पळय सिंगल पेरंट्स आसात, तांकां देवान सांगची ही उतरां. तुका करेक्ट तरान तुका कोणाचें गायडन्स गरज ना, तुका देव तूं गायड करता, देव तूं क्लियर तुका वाट दाखयता. तूं उजव्याक जावं दी दाव्याक जावं दी वचनाका. आनी फाटल्यान तुजे कान एक आयकतले, फाटल्यान एक आवाज आयकतलो, फाटल्यान एक उलोवणें आयकतलें, तें देव तुज्या कडेन उलोवचें. इतली ती वाट, येत वाटेन तूं वच, मुखार वच, तूं जैतवंत जाताय. तूं एकसुरपणान नाय, तूं लोनलीनेसान नाय, तूं सिंगल पेरंट्स न्हय. सिंगल पेरंट्स म्हणजे ते म्हाका म्हाका तें बरें लागना. कित्याक म्हळ्यार सिंगल देवाचें उतर तुमी वाचल्यार तें समजून कान गेल्यार हर एका एका तसल्या स्त्रिये कडेन सर्वेस्पोर देवत लग्न जाता गे, तर तूं सिंगल पेरंट कशें जालें या कसो जालो तूं सिंगल पेरंट्स? देव तुजें सांगत आसा न्ही. तर तूं सिंगल पेरंट म्हणटाय जाल्यार तुजें सांगत आसलें देवाक तूं एक्सेप्ट करना म्हूण जालें न्ही तुज्या जिवितान. तर खंय गेलो तुजो भावार्थ, खंय गेलें तुजें मागणें? कित्याक कित्याक आमी देदेस्पोर जावचें? कित्याक आमी देवाचेर दुबाव पावचें? कित्याक देवाक आमी पुरपुरचें? ह्यो संगती आमी केदाळच करूं नजो. म्हाका बाबा आनी भयणी गायडन्स दिता तुका देव, तुवें कशें वचचें, कशें चलचें, कितें करीचें, हर एक संगती तुका देव कळीत करता. पूण देवाच्या सदरे मुखार तुवें आसचें, देवाच्या सांगता तुका आसचें. तुज्या तुज्याच जिवितांत संवसारी जिवीत जियेल्यार देवाचें गायडन्स आमकां आयकना. आमी संवसारी जिवितांत आमी आसता जाल्यार आमकां देवाचें गायडन्स आयकना. आमचे कान फाटल्यान कितें देव म्हाका सांगता तें म्हज्या मोतीक वचना, म्हज्या कानाक आयकना. ते जाल्यार आमी कश्टान पडटा, ते जाल्यार आमकां सिंगल पेरंट्स म्हणून बघता. म्हज्या भावांनी ह्यो ह्यो संगती तुमी पळया, बायबलांत ह्या विशयान आनीक आनीक मस्त विशय बरोवन गेल्यात. हांवें थोड्यो संगती मात्र हांवें तुमच्या गमनाक हाडच्यो. आनी हे सगळें वाचून गेल्यार म्हाका दिसता 5 दिसांची रेतिर्त दिवयेत सिंगल पेरंट्सा विशयान. म्हाका परतून एक सादारण एक 15-20 दिसां बघता हें उतार दिवचें म्हणून, उतार दिवचें पोरी काडलें, पूण मागीर म्हाका जालें ना. पूण आज परत तेंत उतार म्हाका आयलें आनी तेंत उतार हांवें बरोवन दवरलें. गादीचो पुस्तक सांगता तुवें मागीर तिसरें संगती, पयलें एक्सेप्टन्स, दुसरें देवाचें गायडन्स, तिसरें तुजें उतार, तुजें उतार मोगाचें उतार. मोग आसा जें तुका राग येवन असो तुका हेरांक पळयतना आं ताच्या जिवितांत आसा म्हज्या जिवितांत थोड्यो संगती तुका भोगोवन असो. पळया गादीचो पुस्तक 15वो अध्याय 4थें वाक्य सांगता, Proverbs chapter 15 verse 4. बुजवण दिवपी जीब, आं, तुजी जीब बुजवण दिवपी जीब, जिविताचो रूख, जिविताचो रूख, तुजी जीब तुजी जिविताचो रूख, खोटी जीब, आनी जर तूं खोटी उलयता, खोटी जीब, काळजां बेसां करता. तुजी काळजां आनी हेरांची काळजां तूं बेसां करताय. तुजें काळीज बेसां जाता, हेरांचें काळीज बेसां जाता. देखून तुजें उलोवणें, कित्याक तुजी जीब जिविताचो रूख, थंय थावन तुज्या तुजेच उलोवणें आनी तूं कितें नॅगेटीव उलयता जाल्यार तुज्या जिवितांत नॅगेटीव घडटा. जर तुज्या जिवितांत तूं सिंगल पेरंट म्हणटाय जाल्यार देवाचो आदार तुका मेळना, तूं सिंगल पेरंट जावन आसताय. तुजें उलोवण्यांत आसा सगळ्यो संगती. जिबेचेर हर एक अधिकार देवान आमकां दिला. तूं बऱ्याक उपयोग करशी जाल्यार बरें जाता, वायटाक उपयोग जाल्यार वायटच करता. कित्याक जिबेचेर जिविती आसा, मरणी आसा जिबेचेर. देखून जीब वापरतना मोगान वापरीजे म्हूण सांगता. मोगान वापर, पॉझिटीव उलय. केदाळाय तुज्या जिविताचेर, तुज्या भुरग्यांचेर पॉझिटीव उलय. देव म्हजें सांगता आसतना म्हाका कितें सुना थोड्यान सांगचें मुखार मेळटा, देव म्हजें सांगता आसा म्हणून फाटल्यान दुरसोवचें. हांव सिंगल पेरंट, काल सिंगल पेरंट, कांय ना. मुखार कितें आसा पळय, फाटल्यान तेंत उलय, धैर्यान उलय, कांय जायना. देव तुजें सांगा. तुका कोणें पोसचें? देवान न्ही. कोणीय तुका आदार दिल्यार कितलें दितीत? पूण कोणेय आदार दिवचो जाल्यार देवान तांच्या मोतीक घाल्या शिवाय तुका आदार कसो दिवचो तांणी? सगळें देव हें पळयता न्ही गे. तुका कित्याक तें एकसूरपण बगचें केदाळाय? देवाचो सांगतपण तूं काण गे, देवाच्या सांगता तूं जिये. बरें, एक दीस कोणाक हांवें सांगता आसतना, अश्यो संगती सांगता आसतना, तुमकां सांगूंक भारी सुलभ, आमकां जिवंक कितलें कश्ट. गंड जावन आमकां सांगूंक भारी सुलभ, आमी सांगता मागता, पूण जियेतल्यांक आमी गायडन्स दिवचें, आमी तांकां सांगात दिवचो, आमी तांच्या तुमच्या गरजांनी आमी आमी आदार दिवचो तुमकां, तितलेंच. तशें जायचें म्हणून कोणी सांगना, पूण आमची आमी कितें करता, आमी तुमकां इल्लेशें गायडन्स दिता, तुमकां प्रोत्साहन दिवचो, तुमकां एनकरेज करचें, तुमी एकसुरी न्हय म्हणून. कित्याक आमी आमी आमच्या आमचेच की कांय उलयना. कितें देवाचें उतर आसा तें मात्र न्ही गे तुमकां आमी कळीत करचें. देखून चवथें संगती, किर्तनाचो ग्रंथ तिसरो अध्याय 3 तावन 6 वाक्या, देव तुका प्रोटेक्शन दिता. पयलें तुजें एक्सेप्टन्स, सेकंड तुमचें देवाचें गायडन्स काण घे, तिसरें मोगान सोर संगती उलय, आनी चवथें प्रोटेक्शन करता. देव तुका प्रोटेक्शन दिता, तुका सगळें रक्षण तुका दिता. चारांय कुशीन तुका रक्षण आसा, तुज्या भुरग्यांक रक्षण आसा. आनी हें देव आमकां सांगता किर्तनाच्या ग्रंथांत तिसऱ्या अध्यायांत 3 तावन 6 वाक्या. पूण तूं सर्वेस्परा, पूण तूं सर्वेस्परा, म्हजी डाळ, म्हजी डाळ, म्हजे रक्षा कवच डाळ, तूंच म्हजें वैभव. तुमचो म्हजो वैभव. पळया, एक पण तुमी सिंगल पेरंट्साक ही उतरां सदांच साचे, देवा तुंतू म्हजें डाळ, तुंतू म्हजें वैभव, वैभव, तुंतू म्हजो वैभव. तूं म्हजी तकली उबारून धरताय. तूं म्हजी तकली उबारून धरताय. केदींच तुमची तकली सकला घालूंक देव दिना. पळया, तूं म्हजी तकली उबारून धरताय. हांव व्हडल्यान सर्वेस्परा उलो मारता. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पर देवाक उलो मारतना, आपल्या पवित्र पर्वता तावन, आपल्या पवित्र पर्वता तावन, म्हळ्यार सर्गींच्या राजा तावन, तो म्हाका जाप दिता. तो म्हाका जाप दिता. हांव आड पडटा आनी हांव न्हिदता, आड पडता आनी उठता, न्हिदता, न्हिदता, हांव परतून उठता. हांव परतून उठता. कित्याक? कित्याक? सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. सर्वेस्पर देव म्हाका सांबाळटा. ही उतरां तुमच्या वंठाचेर सदांच आसचे. मुखार. हजारांनी लोकान म्हाका वेडो घाला, हजार लोकांनी म्हाका वेडो घाल्यार, पूण हांव तांकां भियेना. पूण हांव तांकां बिलकुल भियेना. ही उतरां पळय, कोण ती सिंगल पेरंट्स आसा, तुमच्या तोंडान सदांय ती उतरां आसचे. सकाळीं उठून एक चार पांच पटी सांगा, दनपारां सांगा, सांजेर सांगा. कित्याक भियेनाकात. हे देव तुमकां प्रोटेक्शन दिता. हे मनशाचें रक्षण न्हय, मनशाचें रक्षण तुमकां शाश्वत न्हय, देवाचें रक्षण तुमकां शाश्वत. ह्या संवसारांत जियेता म्हणसर तुका आनी तुज्या भुरग्यांक रक्षण दिता. कोणी तो दादलो सिंगल पेरंट जावं दी या स्त्री ती सिंगल पेरंट जावं दी, तांकां सोम्याचें रक्षण आसा, देवाचें रक्षण आसा. क्लियर देवाचें उतरां. म्हज्या भावा आनी भयणी, तुजी तकली सकला दवरूंक सोडिना, उबारून धरतलो म्हणटा. गौरव तुका दितलो, तुका रेस्पेक्ट दिता सर्वेस्पर देव, आनी ताच्या वाटांनी चलोवंक तुका आदार दिता. तुका तो राखता. खंयचें वायट, खंयचें खोटेपण, खंयचें ते मारीची पिडा सयत तुका जावं दी, तुज्या भुरग्यांक जावं दी, लागीं येवंक सोडिना. तितलें प्रोटेक्शन देव ह्या सिंगल पेरंट्साक दिता. तर कशें आमी सांगचें न्हय देवाचें इतलें प्रोटेक्शन? आनी आमकां तें 25 संगत, मार्काचो वांजेल 10वो अध्याय 20 आनी 7 वाक्या, स्ट्रेंथ दिता, सकत दिता, बळ दिता आमकां, स्ट्रेंथ. पळया, पयलें एक्सेप्टन्स, सेकंड गायडन्स, आनी थर्ड आमचें उलोवणें, speak love, fourth is protection and fifth is strength. देव तुका स्ट्रेंथ दिता, देव तुका रक्षण दिता, आनी देव तुका बळ दिता. आनी मुखार सांगता पळया तवळ देवाचें उतर. तवळ जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, जवळ दिश्ट तांचेर लावन जेजू म्हणालो, मनशांक तें असाध्य व्हय, मनशांक सर संगती असाध्य वय, पूण देवाक न्हय. पूण देवाक न्हय. देवाक सर संगती देवाक साध्य. सर संगती साध्य. Praise the मस्त जाणां तुका डिस्करेज करूंक पुरो आनी कशें जियेताय कांय ना न्हे तुका तूं एकसुरपण न्हे त्या भुरग्यांक कशें वागयताय कांय आस्त बदीक ना कांय बँक बॅलन्स ना कशें जियेताय ही पुरा कालूंक वताय ही मनशाची उतरां तुमकां सकला घालूंक तुमकां भें भिरांत हाडचे बरी ह्या उतरांक बिलकूल काण दिनाका. देवाक असाध्य जाल्लें खंय तें ना. मनशांक तें असाध्य वय, मनशांक असाध्य वय, मनशांनी देखून उलोवचें तांकां कांय करूंक साध्य ना, पूण देव संगती पुरो संगती तुज्या जिवितांत करूंक शकता. मनशांक असाध्य पूण देवाक सर संगती साध्य. तुका बळ दितलो तो, तुका सकत दितलो, स्ट्रेंथ. आमचे त्या एकसुरपणांत आमच्या स्ट्रेंथ सर्वेस्पर देव आपल्या पुता मारिफात तुका स्ट्रेंथ दिता, ती भलायकी दिता, तें धैर्य दिता, तें बळ दिता तुका. आनी तूं एकसुरो न्हय, एकसुरें न्हय, तूं सिंगल पेरंट्स न्हय म्हूण सांगता. देखून केदाळे ओली अली आमच्या आमच्या जिवितांत पळय आमी उलयता आसतना आमी मस्त कॅर कान घेवचें, मस्त कॅर कान घेवचें. ओल्यो संगती केदाळत आमच्या वंठांनी येवं नजो, आमच्या उतरांनी ह्यो संगती येवं नजो, कित्याक देवाचें प्रोटेक्शन आमी इनकार करचें तेदाळा. देव आमच्या सांगता आसलें आमकां नाका म्हूण सांगले बरी जाता तेदाळा. ह्यो आमकां देव आमच्या सांगता आसा. आनी सिक्स्थ द्वितीय नियम पुस्तक 11वो अध्याय 19 verses 19, Deuteronomy chapter 11 verse 19. तुका फेथ आनी तुका जिवितांत फेथ भावार्थ दिता देव. पळया ती तुमच्या भुरग्यांक शिकया आं ते तुज्या भुरग्यांक शिकया आनी तांकां तांचे विशीं सांगा. आनी तांच्या विशयान सांगा. जावं तूं घरा बसून आसतना हांव तूं घरा बसून आसतना वा वाटेर चलोन आसतना, वाटेर तूं चलोन आसतना, जावं तूं न्हिदतना तो जावं तो न्हिदतना वा उठतना. जावं तूं उठतना. Praise the Lord. Faith भावार्थ ह्यो संगती सांगा. देव म्हजे सांगत आसा, पुता म्हजे आमचे सांगता देव आसा, दुवे म्हजे आमचे सांगता देव आसा. भिये नाका तूं, तुजो बापूय ना म्हणून कांय टेंशन करनाका, तुजी आवय ना म्हणून कांय टेंशन करनाका. तूं उजव्याक बसतना उठतना न्हिदतना देव तुजे सांगता आसा. ह्यो संगती तुमच्या भुरग्यांक सांगा म्हणटा पवित्र पुस्तक. फेथ भावार्थान जियोंक तांकां गायडन्स दिया तुमच्या भुरग्यांक. भुरग्यां मुखार रडनाकात केदाळे ओ ना न्हे तुजो बापूय ना न्हे, बापूय आलोलो तें करतो, बापूय आलोलो हो करतो. तो सर्गीचो देव बाप तो बापूय न्हय तुज्या भुरग्यांचो, तो न्हय बापूय, ओरिजिनल बापूय तो. केदाळे बापूय ना आवय ना म्हणून भुरग्यांक डिस्करेज करनाका, केदाळय करनाका. त्यो संगती देवा तावन येनात, त्यो पुरा संवसारी संगती, संवसारी विजडम, संवसारी जाणवाय ती. त्या जाणवायेन भुरग्यांक तुमी डिस्करेज करनाका. आमकां जावन आसा तुमकां गरजेचें कितें फायनान्स तेंय देव प्रोवायड करता म्हणटा. मातेव सवांजेल 6वो अध्याय 25 तावन 20 आनी 7 वाक्या. Matthew chapter 6 verse 25 26 and verses 27. फायनान्सा विशयान पळया. देखून हांव तुमकां सांगता, देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें की तुमच्या जेवचें जिवाक कित्याक खावचें आनी कितें जेवचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें आनी न्हेसचें तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां लेका नाका. व्हरतो तुमकां हुस्को नाका. काना प्रास जीव वरती काना प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कूड आनी वरती न्हेसना न्हय. व्हरतो कोडी कूड वरती न्हय. पळया अंतराळाची सुकणी अंतराळाची सुकणी ती वंपिनात ती वंपिनात लुविनात ती लुविनात वा तुप्यांनी ह्या पुंजायनात तुप्यांनी कांय पुंजावन धरिनात. तरी पूण तरी तुमचो पूण तुमचो देव सर्गींचो बाप सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय कितल्याकी उत्तीम न्ही. जेजूची उतरां पळया त्या सुकण्या प्रास त्या मनजाती प्रास तुमी कितल्याकी उत्तीम न्ही. तुमचे मदें तुमचे मदें कोण चिंता कर कोण चिंता करन आपले आवक आपल्या आवक थोड्या वेळाक पुणी थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक शकत. सोडूंक शकत की. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पळया तुमकां कितें जाय, कितें गरज आसा ह्या संवसारांत, न्हेसचें जावं दी, पांगरचें जावं दी, जेवणाचें जावं दी, काना जेवणाचें जावं दी, एज्युकेशन जावं दी, हर एक संगती देव कॅर काण घेता. देव तुमचें सांगता आसून सगळें तुमकां प्रोवायड करता. देखून केदींच तुमी एकसुरी न्हय, केदींच तुमी सिंगल पेरंट्स न्हय, बगार तुमी जावन आसात देवाचीं भुरगीं आनी तुमकां देव खंडीत जावन चड मोग करता. केदाळय हर एका मनशाच्या की चड तांचो मोग करता. कोण पळय सिंगल्स आसात, ह्या तांचो घोव अंतरला जावंक पुरो, ह्या तांची बायलां अंतरल्या जावंक पुरो, तांचो देव सगळ्यांच्या की चड मोग करता म्हणून हांव तूं दाखयता. 7 पॉयंट्स हांवें तुमच्या मुखार दवरले. पयल्या सुवातेर असलें घडीत तुमच्या जिवितांत घडल्या वेळार एक्सेप्टन्स, एक्सेप्ट करा, स्विकार करा. दुसरें, देवाचें गायडन्स काण घे, देवाचें गायडन्स, देव तुमकां गायड करता. तिसरें, तुमचें उलोवणें, मोगाचें उलोवणें, कित्याक उलोवण्यांत सगळें तुमचें जिवीत आटापून आसा. केद्दाळें नॅगेटीव तुमच्या जिवितान येना जावं दी, हांव एकसुरी, हांव लोनलीनेसांत आसा, हांव सिंगल पेरंट्स, ते ना, ते उतरां येना जावं दी. तशें उलयता जाल्यार तूं खंयगी देवा विरोध वेताय म्हणून अर्थ. चवथें, प्रोटेक्शन, देव तुमकां हर एक रितीचें प्रोटेक्शन दिता, तें प्रोटेक्शन तुमी काण घेया. आनी पंचवें, तुमकां दिता देव स्ट्रेंथ, सगळी सकत देवाची तुमचे खातीर आसची म्हणटा, स्ट्रेंथ दिता. आनी सिक्स्थ, तुमकां भावार्थ दिता, फेथ दिता. आनी फेथाचेर जियोंक देव तुमकां शिकयता. आपोस्तालांनी मागले आमचो भावार्थ सडय म्हणून, जेजून त्याच घडये तांचो भावार्थ सडयलो आनी कितें पुरा अजापाने अद्भुतां करून तांकां पदवी दिली. तुमच्या जिवितांत दी तो भावार्थ सडयता तुमचो. आनी सातवें जावन तुमच्या हर एका गरजांनी देव उदारपणी पावता. फायनान्स जावं दी, कितें वस्तू जावं दी, कितें जाय तुमकां, कितें आशा आकांक्षा, हर एक संगती कोणा मारिपात कोणा मार देव तुमकां पावोशें करता, तुमच्या गरजांक पावता. देखून इतलें पुरा देव प्रोटेक्शन करतना, इतलें पुरा देवान आमकां दिता आसतना मागीर आमी कशें सांगचें न्ही आमी सिंगल म्हणून? आमी कशें सांगचें हांव एकसुरपणान जियेता म्हणून? आमी तुवें कशें सांगचें म्हज्या भुरग्यांक कोण पळयता म्हणून? तुवें कशें सांगचें आमकां फायनान्स कोण दिता म्हणून? सगळे हे 7 पॉयंट तुमी खाली बरोवन दवरून हाचे विशयांत एक परत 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 वासा, परत ते जाल्यार तुमकां भावार्थ आणकी तुमच्या जिवितांत चडता, इन्क्रीज जाता भावार्थ. परत परत हीं उतरां वासा, परत परत तुमच्या जिवीत हीं उतरां आसूं दी. कन्फेस करा, कन्फेस करा, देव म्हाका राखता, सांबाळटा, म्हज्या उजव्याक देव आसा, दाव्याक देव आसा, म्हज्या फाटल्यान तो म्हाका गायड करता, म्हजो भावार्थ चडयता, म्हाका तो प्रोटेक्शन दिता, म्हाका कितें जिवितांत घडलें तें हांव एक्सेप्ट करता. सगळें हे सोर संगती तुज्या जिवितांत करशी जाल्यार तुका बिलकूल तुज्या जिवितांत भंय भिरांत आसची ना. तूं बिलकूल आनी मुखार सांगचें ना हांव सिंगल म्हणून, हांव सिंगल पेरंट म्हूण सांगचें ना. कित्याक सिंगल पेरंट न्ही, सिंगल पेरंट्सांक देवान दिवचें गायडन्स हें, देवान दिवची सकत, देवान दिवची काकूळ, देवाची कृपा. आज खंडीत जावन तुमकां इल्लेशें तरी असलें कोणी आसा जाल्यार तुमकां न्हीज जावन तुमच्या जिवितांत एक देवाचें हजरपण तुमी भोगूंक सगळ्याक जावंक बरो. देखून आज भियेनाकात, आमी सगळीं तुमच्या खातीर आमी मागता. कोण ती आसा जाल्यार तुमच्या कुटुंबांनी आसा जाल्यार तांकां धैर्य दिवची उतरां दिया. आबा कोणी नात म्हूण तांकां डिस्करेज करनाकात. कोणी मागण्याचे मनशां आनी एकल्या डिस्करेज करता जाल्यार ते मागण्याचे मनीसच न्हय, ते सादच ना. मागण्याचे मनीस ऑलवेज पॉझिटीव, कितें ती एक उतर नॅगेटीव ताच्या जिबेंत येना, ऑलवेज पॉझिटीव. देखून आमी हर एकल्यांक पॉझिटीव दिवचें. पॉझिटीव मात्र देवा तावन येता, नॅगेटीव कितें उलयता जाल्यार सैतान वतान येता म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून तुवें देवाच्या हातेर जायचें शिवाय सैतानाच्या हातेर जावचें न्ही. हर एक आमी हर एकल्यांक असलीं कोण आमकां मेळटात सिंगल म्हूण आसतली या आमकां लोनलीनेसान आसात म्हूण सांगता, तांकां आमी एनकरेज करया, बरीं उतरां आमी दिया, तांकां गायडन्स दिया, तांकां बळ दिवया, तांकां देवाचें सकत तांकां मेळचे बरी आमी पळया आनी तांकां आमी डिस्करेज करचें नाका. केदाळाय तांकां एनकरेज आमी करीचें. देखून आमी देवाचीं भुरगीं, आमकां देवाची वळख आसा, आमकां खंडीत मागणेची सकत आसा. हें सगळें सकत आमी खंडीत आयच्या दिसा सगळें तांच्या खातीर आमी मागया. कोण पुरा अशें एकसुरपण बगतात ह्या लोनलीनेसांत आसात ह्या सिंगल पेरंट्स म्हणटात, हांकां सगल्यांक देवाचीं उतरां तांकां पावोवन दीत आनी तांच्या जिवितांत आनीक एनकरेज मेळोवन दी आनी मुखार वचूंक देवाची कृपा आदार तांकां मेळोवन दी म्हूण मागया. आज प्रत्येक जावन मागया. प्रत्येक जावन पावसा खातीर आमी मस्त पावस नासतना कसतात हांव ताज्या खातीर खंडीत आज आमी इतलीं जाणां आसात, लागीं लागीं 60 आमी सांगता मेळोन मागल्यार खंडीत देव आमचें मागणें आयकतलो. आनी सर तुमच्या गरजां खातीर आमी मागता, कितें पुरा इंटेन्शनां तुमी घाल्यात त्या सगळ्या इंटेन्शन खातीर आमी मागता आनी सर्व देवाची काकुळट आनी कृपा तुमच्या जिवितांत वाळोवन दी म्हणून आमी मागता. ह्या वेळार सगळ्या गरजां खातीर आमी मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. ऐ रबा बरे खल बरे दग शंदर बरे कर बले रकल जिजा. सगळं सांगता मेळून प्रेझ करा. गिफ्ट ऑफ टंग यूज करा. यर्रा बाबा इरला कबा शंदर बरे कर बले रकल जिजा. The mighty anointing. Hallelujah, hallelujah. हर एकल्याची बाबा या इंटेन्शनां घाल्ली सगळी तुझ्या पांया तळा भेटून दिता. तुजी काकुळट आनी कृपा तांचे ते मागता जेजू. कोण पुरा बाबा जेजू सिंगल पेरंट्स म्हूण आसात, कोण पुरा बाबा एकसुरपणान जियेतात, कोणाचे पुरा कुटुंबांत दवरले पुरा घडितां घडल्या जेजू, तांकां सगळ्यांक तुज्या रक्षणा खाला भेटयता. तुजी काकुळट, तुजी कृपा तांकां मेळोवन दी. तांकां एक्सेप्टन्स मेळोवन दी, तांकां गायडन्स मेळोवन दी, तांचे उद्धार बरें जावं दी, तांकां प्रोटेक्शन मेळोवन दी जेजू, तांकां स्ट्रेंथ मेळोवन दी, तांकां फेथ इनक्रीज जावं दी. सगळे प्रॉब्लेम फायनान्स तांकां मेळोवन दी आनी सोर आशिर्वादांनी तांकां बरोवन दी आनी सगळीं कुटुंबां हे आशिर्वादी जावं दी. तांच्या भुरग्यांक आशिर्वाद मेळोवन दी. सगळे संगती बापा तांकां खाण घेवंक जाय सकत मेळोवन दी जेजू. तांकां कोणून तूं डिस्करेज करना जावं दी जेजू. तांकां कोणून तूं नेगेटीव थॉट्स तांच्या मतीन घालना जावं दी, बगैर हर एक संगती पॉझिटिवली येवन तांचें जिवीत आशिर्वादी जावं दी म्हूण मागता बाबा. हे कोण पुरा इंटेन्शनां घाल्लीं आसात, कोण पुरा पिडेस्त आसात, कोण पुरा कॅन्सर पिडेस्त आसात, नाना तरेच्या पिडेन वळवळतात, कोणाक पुरा जॉबलेस आसात, तांकां सगळ्यांक, कोणाक पुरा एज्युकेशनाचे प्रॉब्लेम आसात जेजू, तांकां सगळ्यांक तुज्या पांयां तळा भेटून दिता. सगळ्यांच्या गरजांनी तूं उदारपणी पाव आनी सोर कुटपांनी आशिर्वादीत दी आनी सगळ्यांक तूं आशिर्वादीत कर म्हूण मागता बाबा. आनी सगळे बाबा खंय पुरा पावस ना थंय सगळे पावस हाड जेजू. आमच्या मंगळुरांत पावसाचो भर पडला जेजू. उदक नासतना लोक कितलो गी कष्टता जेजू. तुजी दया दाखय सुमे जेजू. जेन्ना बापा एलिया प्रवादीन मागलें बाबा, सगळ्या संवसाराचेर पावस धाडलो जेजू आनी सगळी सुकी दाड आसली सगळें थंड केलें जेजू. आज आमी प्रत्येक जाण मागता इतली सक्कड मेळोवन जेजू, तुजी मळबाचीं दारां उक्तीं कर जेजू आनी ह्या तेश्ट मापान प्रत आमकां पावस दी आनी सगळें वातावरण थंड कर जेजू आनी चड आशिर्वादांनी भर जेजू. आयची रात आमकां समेस्तांक जेजू पावसाची रात जावं दी. पावस दरबस्त येवं दी. कितें कोणाक लुकसाण जायनातले बरी सगलो पावस येवं दी. भारत राष्ट्रा खातीर आमी मागता जेजू, एक बरो सरकार तूं आमकां रचून दी जेजू आनी दैवीक सकत म्हणजे खंय पुरा वोटींग जाता बाबा मुखल्या दिसांनी, प्रत्येक जावन फाल्यांच्या दिसा जायते कडेन वोटींग आसा जेजू. ते सगळे नॉर्मली जावंक, शबीतान जावंक कृपा दी. कितें अनवरां घडिनातले बरी तूं राखून वर सुमया जेजू आनी सर आशिर्वादांनी बर बऱ्या कॅन्डिडेट सांग तूं विसून काड जेजू आनी एक बरो सरकार तूं आमकां रचून दी म्हूण मागता. हे मागणें हांव करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेले आमकां तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिया, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां तेर तूं सदैव आणि सदैव आणि सदैव फळ जेजू. भाग्यवंती मरिया, देवाच्या माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जसा आदी सात आणि सदा सर्वता. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 इल्लें करंट प्रॉब्लेम जावन थोडे डिले जाले. खंडीत जावन आमी आतां कांय करूंक जायना, थोडे टॅक्निकल प्रॉब्लेम्स हे. देखून खंडीत जावन तुमी म्हाका सपोर्ट केला आनी इतलीं जाणां तुमी जॉयन जाल्या, तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या जिवितांत सगळें बरें जावं दी मागता. बरी रात तुमकां मागता समेस्तांक. Good night.